नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. एलपीजी गॅस सिलिंडराचो राज्यांत मुबलक सांठो आसा. तशेंच गाडयांच्या पेट्रोलाचो फुडल्या 8 दिसांचो मुबलक इंधन सांठो आसा. लोकांनी पेट्रोल पंपांचेर रांको रावचे न्हय. कमर्शियल गॅस सिलिंडर कोटा आयज सावन 20% वेल्यान 40% मेरेन वाडयतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिली. एलपीजी डॉमेस्टीक खंयसरूच शॉर्टेज ना. लोकांनी कोणीच घरात आपल्या 2 एडिशनल सिलिंडर बी व्हरून दवरचे न्ही. ओके, व्यवस्थित रित्या एलपीजी सिलिंडर्स जे आहा डॉमेस्टिका खातीर मेंटेन जाता. फॉर द कमर्शियल पर्पज 20% तांकां ऑलरेडी एलोकेट केल्ले. तांच्यांनी पीएनजी हेच्या खातीर गॅस कनेक्शन एप्लाय करचे. तांकां एडिशनल 20 ताज्या उपरांत मेळपाक सुरवात जातली. त्या ती सगळ्या कमर्शियल एस्टाब्लिशमेंटांक हांव सांगता की तेंच्यांनी कमर्शियलात एप्लाय करा. फाल्यांच्यान तांचो कोटा 40%चेर पावतलो. म्हजे घर येवजणे खाला अर्ज सादर करपा खातीरची मुजत 1 वर्स वाडोवप म्हळ्यारूच मार्च 2027 मेरेन करपाचो निर्णय मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत जाला अशी माहिती मुखेलमंत्र्यान दिली. तिवरे वर्गां पंचायत कार्यालय आशिल्ल्या जाग्या खातीर भाडें माफ करपाचो निर्णय लेगीत ह्या बसकेंत जाला. सांखळी मतदारसंघातल्या दक्षिण म्हावळिंगे हांगा कलम 39 खाला सुमार 80,000 चौखण मीटर जमनीचो वाठार बदलपाचो प्रस्ताव रद्द जातलो. मुख्यमंत्र्यान हे विशीं नगर नियोजन मंत्र्याक सुचोवण्यो जारी केल्यात. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी रामनवमीच्या निमतान गोंयच्या लोकांक उर्बेभरीत परबी दिल्या. रामनवमीच्या शुभ निमतान गोंयच्या लोकांक हांव उर्बेभरीत परबी दिता. हो पवित्र उत्सव धर्म, सद्गुण, करुणा आनी आदर्श राजा हांचे मूर्त श्रीराम हांच्या जल्माचें प्रतीक आसा. भगवान श्रीराम हांकां मर्यादा पुरुषोत्तम म्हणून वळखतात. रामाचें जिवीत आमकां आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत सत्य, न्याय, मनीसपण आनी देवाची भक्ती ही मुल्यां पळोवपाची प्रेरणा दिता अशें आपल्या संदेशांत राज्यपालांनी म्हळां. रामनवमीचो हो उत्सव आमकां सगळ्यांक सूख, बरी भलायकी आनी समृद्धी हाडूं आनी आमकां सत्याच्या मार्गाचेर मार्गदर्शन करूं अशें राज्यपालांनी आपल्या संदेशांत मुखार म्हळां. नगरपालिका प्रभाग दिवचल, पेडणे, वाळपय, कुंकळ्ळी, कुडचडे काकोडे, काणकोण, म्हापशा, मुरगांव, मडगांव, सांगे आनी केपें ह्या 11 नगरपालिकांची वेंचणूक मे म्हयन्यांत जातली. वेंचणूक जावपी 11 नगरपालिकांच्या प्रभागांचो आंकडो निश्चित जाला. हे विशींचो आदेश राज्य वेंचणूक आयुक्त मिलिंद डिसोजा हांणी जारी केला. एसआयआर मोहिमे उपरांत सगळ्या पालिकांच्या मतदारांचो आंकडो उणो जाला. हाका लागून मुरगांव आनी मडगांव नगरपालिका प्रभागांचो आंकडो उणो जाला. हेर नगरपालिकांनी पयलीं इतलेच प्रभाग आसात. गोंयच्या तियात्र मळार नामना जोडपी म्हालगडे तियात्रिस्ट सी डिसिल्वा हे आयज आपली पिरायेची 90 वर्सां पुराय करतात. ते खातीर गोवा तियात्र अकादमी वतीन तांचो मडगांव हांगाच्या रवींद्र भवनांत जाहीर भोवमान करपाचें थारायलां. तशेंच ह्या वेळार मिलिंद बानार आनी एडविन डिकोस्टा हांचोय भोवमान करतले अशी माहिती गोवा तियात्र अकादमीचे अध्यक्ष अँथनी बार्बोजा हांणी दिल्या. भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हे ह्या वेळार मुखेल सोयरे म्हणून हजर आसतले. वंदे मातरम ह्या राष्ट्रगिताक 150 वर्सां पुराय जावपाच्या इतिहासीक खिणा निमतान सरकारी कार्यालयां तशेंच शिक्षणीक संस्थांनी पुराय वंदे मातरमाचें सामुहीक गायन जालें. मजगती माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयान सांगलां की 6 कडव्यांच्या राष्ट्रगिता संदर्भात गृह मंत्रालयाच्या हालींच्या मार्गदर्शक तत्वा प्रमाण आकाशवाणी आयज सावन आपल्या सकाळच्या प्रसारणाची सुरवात राष्ट्रगीत वंदे मातरमाच्या पुराय आवृत्तीन करतली. हरशी स्वातंत्र्यापासून आकाशवाणी आपल्या केंद्राचेर सकाळच्या प्रसारणाची सुरवात तांचे प्रतिश्ठीत सिग्नेचर ट्युनान आनी उपरांत वंदे मातरम ह्या 2 कडव्यांच्या आवृत्तीत करपाची परंपरा आसा. गिरायक संरक्षणाच्या एका व्हड निर्णयात केंद्रीय गिरायक संरक्षण प्राधिकरणान हॉटेल आनी रेस्टॉरंटाक बिलांत एलपीजी शुल्क वा इंधन अधिभार सारकिले अतिरिक्त शुल्क घेवपाक बंदी घालपी नोटीस जारी केल्या. खुबशीं आस्थापनां मेन्यू मदल्यो किमती आनी करा व्यतिरिक्त हे शुल्क आकारताली, जाका लागून पारदर्शकतेचो उणाव निर्माण जातालो आनी गिरायकांक चड खर्च करपाक लागताले अशें प्राधिकरणान नोंद केल्लें. 16 ते 22 एप्रील 2026 मेरेन दिल्लीच्या थ्यागराज स्टेडियमात जावपी 69व्या राष्ट्रीय शाळा खेळां सर्ती खातीर गोवा राज्य पंगडाक वांटो घेवपाक खेळ आनी तरणाटे वेव्हार संचालनालय टेबल टेनीस अंडर 14 चले आनी चलयांचे मदीं निवड चांचणी करतले. ह्यो निवड चांचण्यो 30 मार्चाक कांपालार 9:30 ते 10:30 मेरेन जातल्यो. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या प्रमाण गोंयांत कमाल तापमान 33.6 डिग्री सेल्सियस तर किमान 24.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.